Nang nang na na nang nang na na nang nang na nang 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 na nang nang na na nang nang na na nang nang na nang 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 na 15 August, our Independence Day. So I wish all of you all a happy Independence Day. So today, with me I have dignitaries Mr. Vijay Sardesai, our own MLA for Fatorda. I've got my staff with PPs, the ambulance driver, Usha Madam, Dr. Fonseca. We had a little function earlier, so this is the second part of it, and which is very relevant. So आम्ही कितें केलां is we for Fatorda आणि म्हजें own center, Desai Medical Research Center, म्हजें clinic आसा Fatorda, आणि आम्ही एक initiative घेतला. So हो जो काळ आसा तो पॅन्डेमिकाचो आणि आमची अटमोस्ट प्रायोरिटी कितें आसपाक सरान वयर स्पिचेर बसून आमकां सांगलें की वी our priority is COVID and only COVID. If you compare it to last year, there could have been lot of other priorities. कितें political priorities, social priorities, personal priorities आनी कितें, पूण आतां तशें कांयच ना, फक्त कोविड आनी आमी तो इनिशिएटीव सद्या घेतला. सो आमी कितें केलां, आमचे ओन कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक फेसिलिटी केल्या. कसली फेसिलिटी? सद्या कितें गरज आसा कावन्सिलिंगाची. चडशे लोक मेंटली स्ट्रेस जाल्या, भिल्या, आबूज जाल्या, काचाबूज जाल्या, तांकां एडवायस खंयच्यान घेवप कळना. सो ते कितें करतात, वॉट्सॅप मेसेजीस पळयतात, न्यूजान पळयतात, आनी न्यूजान कितें जाता चडशें, आय मीन आय एम नॉट क्रिटिसायजींग द मिडिया, पूण चडशे कितें फॅटॅलिटीज जातात ते न्यूजान येतात. रिकवरीज तितले आमी उलोवपाक वचनात, एक कोण हांगा कोण तरी हें जालो, बरो ना, कोण तरी पिड्यार जालो अशें. सो ताका लागून लोकांची जी मानसीक हें आसता संतुलन तें बिगडलां. पीपल आर स्ट्रेस्ड आनी ताजो इफेक्ट कितें जाता, जेन्ना तूं चड स्ट्रेस जाता तेन्ना ऑटोमॅटिकली इम्युनिटी कमी जाता. जो बरो आशिल्लो मनीस ताका जोर येता. एंड इट इज नॉट जस्ट सायकोलॉजिकल, एक्चुअली अशें जाता. आनी मागीर जेन्ना तूं भिता, आपूस जाता तेन्ना तुजें मेंटली यू कॅनॉट थिंक प्रॉपरली. ताका लागून आमी हें कावन्सिलींग केलां, आनी फक्त कावन्सिलींग न्ही, फक्त कावन्सिलींग करून कांय फायदो ना. सो आमी कितें केलां, आमी कावन्सिलींग फेसिलिटी दितले. जे लोकांक कोवीड जाला पूण ते असिम्टमॅटीक आसात तांकां जे होम क्वॉरंटायन करता, आतां गव्हर्मेंट होम क्वॉरंटायनाक परमिशन दिल्या, पूण तांचें आयसोलेशन, पूण घरा कडेन तांच्या मनान इतले विचार येतात, लायक वी हॅव ऑलरेडी लायक we have inaugurated officially today, but we are doing it for a few months. Vijay sir has given my number to so many people of Margaon and Fatorda, आणि ते दिसांतल्यान 20, 30, 40, 50 फोन करतात म्हाका. सगळेच फोनार घेना, पूण वॉट्सॅपाचेर ऑक्सिमिटर रिडींग धाडटात. मागीर जेन्ना म्हाका टायम मेळटा तेन्ना आय कॉल ईच एंड एवरी वन आनी तांकां रिअश्युरन्स दिता. पूण बेश्टेच रिअश्युरन्स दिना, ऑब्जेक्टीव रिअश्युरन्स. कांय जावपाना तुका, रिलॅक्स, नो, दॅट वूड बी रॉंग. हांव कितें करता, ओके, वय कितें तुजें, एज कितें, कोमोबिडिटी कितें आसा, ओके, टिक बॉक्सीस. हांवें एक प्रोफॉर्मा केला, कोमोबिडिटी ना, वय लेस दॅन 50, ही बिकम्स अ सेफ झोन. मागीर हांव पल्स पळयता, पल्स आनी ऑक्सिजन वर्च्युअली. सो ऑनलायन कन्सल्टेशन आमी ऑलरेडी चालू केलां. हांव कितें सांगता, आय डोंट जस्ट टू बी ऑन द सेफर सायड, हांव फोटो काडून धाड म्हणटा आमी. सो आमी फोटवाचेर पळयतात, ऑक्सिजन इतलो आसा, पल्स इतलो आसा, आनी ताका एक कट ऑफ आसता. तो जर पल्स ऑक्सिजन बरो आसा, कोमोबिडिटी ना, जाल्यार आमी म्हणटा जस्ट रिलॅक्स, क्रोसीन घेवपाची, ताळो बी दुखता जाल्यार एझिथ्रोमायसीन. मागीर डिपेंडिंग, ईच केस इज डिफरंट, आनी फोनाचेर आमी मॅनेज करतात. आनी ज्या लोकांक ऑक्सिजन कमी आसा तांकां वी आर प्लॅनिंग टू गीव दॅम ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स. एक ल्हानशें मशीन आसता, ते घरा कडेन प्लग लावन ऑक्सिजन मेळटा, ताका कॉन्सन्ट्रेटर म्हणटात. कित्याक सिलिंडर हाडप, व्हरप, तो मॅनोमिटर लावप, इट इज लिटल टायम कन्झ्युमींग, ते कोणाकूय जमना. कॉन्सन्ट्रेटर कसो आसता, प्लग केलो, इट गिव्स यू ऑक्सिजन. आनी जेन्ना हे होम आयसोलेशन करून बसून पेशंट हे सिम्टोमॅटीक आसता, ब्रेथलेसनेस जाता, तांकां मागीर ऑब्वियसली आमी हॉस्पिटलान रिफर करतात. आनी म्हज्या सेंटरान
सगळी फॅसिलिटी आसात, एक्स-रे, इको, everything, blood test. We try our best. Now, as you know, the government has put lot of regulations. So we cannot do everything even though what we want to do. So abiding with all the guidelines of the government and the ICMR, we have done this facility, and I think it's a need of the hour. The ambulance is well equipped, quite spacious. We have taken personal interest in making sure कि बाबा पेशंटाक घालपाक स्ट्रेचर आसा. मागीर it is not just a matter of transferring the patient. जेन्ना पेशंट घरा कडल्यान ना जाल्यार एका जाग्यावयल्यान दुसऱ्या जाग्यार वता, हॉस्पिटलान वता, तो सेफ आसा काय ना ट्रान्सफर करपाक तें पयलीं पळोवपाक जाय. आनी सेफ ट्रान्सफर करतनाय बी हॉस्पिटल केअर स्टार्ट्स रायट एट द एम्ब्युलन्स. So ambulance has to be like hospital. Ambulance जर फक्त driver आसा काय ना जाल्यार it is a depending on the distance it is a big risk. So आमी कितें केलां, आमच्या एम्ब्युलन्सान ऑक्सिजन आसा, मॉनिटर आसा, कार्डियाक मॉनिटर आसा, पल्स ऑक्सिमीटर आसा, फर्स्ट एड इक्विपमेंट आसा, and there will be a nurse escort. A trained nurse will accompany the patient along with the relative if required and the driver. And the driver also has been partially trained for all the, but we will be training in, it will be like how in England, I was working in England, and ambulance the ambulance staff special training asta, they are as good as doctors. So emergency ambulances. So my aim is that, because I am also a trainer and a teacher apart from being a doctor. I am a Royal College, I represent Royal College of Physicians in Western India, Goa, Maharashtra, Gujarat. I am the Royal College of Physicians of UK representative. So I am into training and management. So I will make sure that we provide high quality service for people of our constituency and also for others. As Sir said earlier today, we are ready to help anybody who approaches us, and we'll make sure we give an excellent, safe service for the ambulance service. And obviously, as I said earlier, आमची counseling service आसतली. It is counseling and treatment. Treatment कशी? Majority of patients are asymptomatic, but they can always become symptomatic. So तांकां carefully monitor करचें पडटा. So हांव तांकां दिसांतल्यान 3-4 फावटी WhatsAppचेर reading धाड म्हणटा, phone we take their phone, and I think we might need a person, admin staff, who will handle all that, because अशें जावपा नाका की I just give the number and I don't entertain, then people will get frustrated. So there will be somebody like a nurse who will, I will take one call and she will take 2-3 calls and send the relevant calls to me, just to make the better use of it. It's not that I am ready to work. हांवें कितें केलां आतां actually म्हाका इंग्लंडा जायते opportunities परत येतात, because situation in England is very good now. Means they are under control. I could have taken a flight and gone, but I have chosen to stay here because I feel it's my duty to do whatever I can. And I have worked in the best hospital in the world with regards to heart and lungs. It's called Glenfield Hospital in Leicester in United Kingdom. So ECMO machine asa, ECMO, extracorporeal membrane oxygenator. That is the best and the last treatment. If ECMO cannot help you, ventilator is important, but ECMO is like an artificial lung. And जेन्ना पयली SARS जाल्ले तेन्ना आमी ताजेर काम केलां आनी आमकां तो अनुभव आसा. So what I am trying to say, हांव म्हजीच तोखणाय करना, हांव कितें सांगता की I am, see, if I say I am confident, patient will be confident. That's not, I'm not meaning to be overconfident, but I have to say I am confident so that patient gets their confidence and faith. So what we are trying to tell you that right from just phoning and saying hello, how are you, to the point of extreme critical patients, we will be there. If we get the relevant permissions from government, I am ready to do at any level, because I feel my center and with Vijay sir's help, we for Fathoda, we can make it big. We need those relevant permissions. In fact, we already procured the kiosks and lot of stuff for rapid antigen testing, but there are some criteria set by NABL, and hopefully with the grace of the Almighty God, we should see what I feel. If you are doing right, tu jar sarke bare kine karpak wata,
पूरी कायनात आपके साथ ये होते एक डायलॉग आशिल्लो तातून ओम शांति ओम. So if you want something from your heart, yeah, then things do happen. The God is with you. If you do it from your heart, and that's what I've been seeing. Sir calls me every day, not for him. For himself it is one call, 10 calls for people referred by him. And you can ask anyone, we have not charged a single person. People are saying online consultation hub, pay me 500, we're going to give you consultation. No. Because I feel this COVID pandemic is not the time to make money. Right? We will make money eventually. Everybody should make money, but not now. We want to give a good service, reliable service, right from simple call, oxygen, ambulance, non-critical care and critical care. So I encourage all the people of Goa, especially from Fatorda, to make use of this facility, and the numbers will be announced soon, including my number, our clinic number. We have a special number which is going to be announced. Please make use of the facility, and we will fight this battle together, and we will come victorious. We will win it. I don't want to be overconfident, and I don't want to be complacent. Complacent म्हळ्यार कितें? सुशेगाद कांय जावपाना, कांय जावचें ना, तशें ना. No, not like that. No complacency. There's no scope for complacency. सुशेगाद आमचो गोंयकारांचो एटीट्यूड नाका. आतां सद्या नाका, मागीर करया. We want it back, but not during COVID pandemic. At the same time, don't get too stressed unnecessarily. Concern is different, stress is different. If you are concerned, it is a good sign. Stress is a bad sign. And हांवें पळयलें चडशे लोक बेश्टेच भितात. And I don't blame them. It is a natural tendency. It's only human to worry. And if you get that 1 minute of reassurance from an expert, we don't want a friend to say, "Kai जावपाना रे तुका, तू fit आसा." But how can you say तू fit आसा? तुवें ताका check केला, कितें केला, आनी check करपाक पसून आमकां मेळना COVID positive. But I am ready. I have got PPEs. म्हाका जर कितें legalities आनी हांव सारको ओळखून आला, I'm just confused. But personally, if I get a permission, I don't mind wearing my PPEs and treating a patient. I'm confident because I don't have comorbidities. Plus, I'm confident about my personal protection equipment, and I look after myself. So we have to fight it together. It's become a political and social responsibility. More than any other times, I think in last 1 century since the Spanish flu. So Sir gave example of New Zealand and other countries. Let's emulate that in Goa. Yes. Touch wood, we are nicely cornered with sea and the guards, so we can contain it. Whatever mistakes we have done so far, let's correct it and contain the virus. Thank you very much. आज आमी जे कोविड कावन्सिलींग आनी सपोर्ट सेंटर केला, पयलीं दोतोराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. दोतोर एक असो गोंयकार जो इज एक्चुअली अ कोविड वॉरियर. म्हणजे एज एन ऑप्शन ऑफ गोईंग टू इंग्लंड, ही ड्रॉप्स दॅट ऑप्शन एंड स्टेज हियर एंड वॉन्ट्स टू ट्रीट पीपल फ्री. हाजेर डिफरन्स कळपाक जाय. आमचें असोसिएशन ताचे बरोबर इतल्याच खातीर. आमचें असोसिएशन फातोर्डेकार म्हणून एक सगळे गोंयांत ही सर्वीस दिवपाक जावंक जाय आशिल्ली, पूण इट इज समटायम्स फिजिकली नॉट पॉसिबल. सरकार आसा, सरकारान सरकाराचें काम करपाक जाय. आमचें इंटरव्हेन्शन अशेंच आसा की वी आर सायंटिफिकली ट्रायंग टू टेल यू भिवपाची गरज ना. सायंटिफिकली पोक्यो भिवपाची गरज ना. उगीच काडली जीब लायली ताळ्याक तसल्यो खबरो न्ही. हें तुका रिएश्युरन्स मेळटा केन्ना मेळटा? खऱ्या परिस्थितीचेर, फट मारून न्ही. सो ही खरी परिस्थिती चड करून आमच्या फातोर्डेकाराक आनी चड करून सर्वसामान्य मनशाक, गिरेस्त मनशा खातीर ही सर्वीस न्ही. गिरेस्त मनीस गेट्स जस्टीस. गिरेस्त मनीस न्याय खंयच्यानूय घेता, पयशांनी घेता. जो समाजाचो बारीकांतलो बारीक मनीस, त्या मनशाक न्याय मेळपा खातीर ही आमची सर्वीस आहा.
आतां आमी पल्स ऑक्सिमिटर नाजाल्यार फाल्यां ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर हे कोणा खातीर दिवचे पडटले, जे मनशाच्यान तें अफोर्ड जायना ताजे विचार करून आमी हें केल्लें आहा. आनी हातूंत राजकारण ना. वी आर वेलकमींग कॉम्पिटिशन, वी आर वेलकमींग मोर सच एक्सपेरिमेंट्स हॅपनिंग, बट दे शूड बेनिफीट द सोसायटी. उद्देश आसपाक जाय की मनीस जाता तितले मरतात ते कमी जावंक जाय, केसीस वाडत आहा त्यो कमी जावंक जाय, एंड वी शूड बी झिरो कोवीड. वी शूड नॉट ओनली फ्लॅटन द कर्व, वी शूड किल द कर्व. हो उद्देश आहा. आनी हाज्या खातीर हांव सगळ्या फातोर्डेकारां कडेन, पयले सुवातेर फातोर्डेकारां कडेन आनी सगळे गोवा फॉरवर्डाच्या सपोर्टरां कडेन मागता. आमची हेल्पलायन जी आहा ही हेल्पलायन आतां 2012च्यान म्हजी हेल्पलायन चालू आहा. तोच नंबर आहा, तो आमचो जोजफ तो कोऑर्डिनेट करता. तुमी ताका सांगलें तो मागीर खंयचे पेशंटाक दोतोरान ताजे कडेन उलोवप तें तो करतलो. आमची हेल्पलायन आहा 8888411111. नंबरूय याद करपाक इजी. आमचे मतदारसंघात म्हाका दिसता सगळ्यांक हो नंबर खबर आहा, कित्याक हो आयचो आनी कालचो नंबर न्ही हो. हें लॉंग म्हळ्यार 2012च्यान हें चालू आहा आमचें. आनी सगळ्यांनी हाजो हे फॅसिलिटीचो लाभ घेवचो आनी जाता तितलें आमी मदत करून फुडें आसतले. सरकारान सरकाराचें काम करूंक जाय. आमचो पयलो प्लॅन आशिल्लो की आमी एंटीजन टेस्टींग ते वचून सर्वसामान्य मनशाक फुकट करून दितले. ताचे खातीर मदर केअर हॉस्पिटला कडेन आमचो टायअप आशिल्लो. पूण ICMRच्यो गायडलायन्स अश्यो आहा की थोड्याच हॉस्पिटलांक ती परमिशन मेळटा. हांव विश्वजीत राणे कडेन उलयलो, तो म्हणटा त्या हॉस्पिटलाक ते मेळूंक शकना. ते जर ते रिवायज करतात इन फ्युचर देन वी वील ऑल्सो पुट अप दॅट. ओरिजिनली प्लॅन आशिल्लो कोवीड टेस्टींग एंड सपोर्ट असो आमचो प्लॅन आशिल्लो. पण आतां टेस्टींग आमच्यान करूंक जायना. दोतोरान सांगलेले भशेन किओस्क कशें तांकां हें करप सगळें आमचें रेडी आशिल्लें. वी कॅनॉट डू इट बिकॉज इट डजंट हॅव परमिशन. उरिल्ले एम्ब्युलन्सीक सगळ्यांक आमी परमिशन घेतलें. मुद्दाम नर्सीक बी PPE घालून आमी हाडला दाखोवंक तुमकां अबाउट द टायप ऑफ केअर दॅट वी आर गोइंग टू टेक. जाता तितल्या लोकांक बेनिफीट जावचो हो आमचो उद्देश आहा. वी कॅनॉट से फॉर शुअर सगळ्यांकूच जातलो म्हणून, म्हणून जाता तितल्या लोकांक, चडांत चड लोकांक आनी चड करून अंडर प्रिविलेज जी कम्युनिटी आहा, जे अफोर्ड करूंक शकना हेल्थ केअर, जे अज्ञाना खातीर मरूंक शकतात, तांकां आदार करप हे टायमार हें चड गरजेचें. जाणटे मनीसूय बी जाणटे आसात तांकां पावूंक जाय. खूब जाण होमलेस आहा तांकांय पावूंक जाय. दीज आर ऑल पार्ट्स ऑफ अवर सोसायटी. ऑल ऑफ दीस मेक्स अप अवर सोसायटी. समाज म्हणटा तो फक्त तितल्याच स्तरांतल्या लोकांचो न्ही, सगळ्यांचो. सगळ्यांक न्याय दिवप हें आमचें उद्देश. फातोर्डा मतदारसंघा खातीर हांवें कोवीड सेंटर डेडिकेटेड आमकां दिवचें म्हणून डिमांड करता. रवींद्र भवना विश्वजीत म्हाका सांगता आपल्यान घाला म्हणून की तें दिवचें म्हणून. फातोर्डा मतदारसंघ असोच मतदारसंघ जे मतदारसंघान नवें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सुरवात जाता कोविडाच्या टायमार ओपोज कोणें केलें ना पयली सावन. दुसरें म्हणल्यार सगळे मायग्रंट लेबर जो आशिल्लो तांकां जे इन्फेक्ट जावंक शकताले ते स्टेडियमाचेर आशिल्ले. कोणेच लोकल मनशान ओपोज केलें ना. जे कोण ओपोज करूंक सोदताले तांकां आमी समजायलें. तिसरें आतां इंडोर स्टेडियमाचेर कोवीड सेंटर आयिल्लें आहा, ताकाय ओपोज कोणें केलो ना. सो आमी कांयच ओपोज करूंक ना. आमी सरकाराक अडथळे कसलेच हाडूंक ना. पूण आमचे मनशां आमचे गरीब लोक आहात जांचे कडेन होम आयसोलेशन फॅसिलिटीची यूज करपाक हे परिस्थिती ना, कित्याक टॉयलेट ताचो सेपरेट ना, अशा लोकां खातीर कोवीड केअर सेंटर डेडिकेटेड आमच्या मतदारसंघाक आसपाकूच जाय. आनी हें जर सरकार दिना जाल्यार सरकार आमचेर अन्याय करता. मागीर आमी कितें तें विचार करचो पडटा. आज मेरेन गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणटी एकूच पक्ष असो आहा जो जेन्ना स्टार्टिंगूच कोवीड जालें तेन्ना आमी आमचें ऑफीस बंद उरलें. लॉकडावन पयलीं करचो म्हण हांव म्हणटालो. जिल्हा परिशद इलेक्शन ना जावचें आनी लॉकडावन करचो हे मताचो हांव आशिल्लो. आनी आमी तेन्नाच्यान वी हॅव प्रॅक्टीस वॉट वी हॅव प्रिच्ड. आतांय बी खंयच अशें सरकाराच्या अन्यायाचेर हांव लोकांक रस्त्यार हाडटलो अशें हांवें केन्नाच म्हणूंक ना. लोकांक रस्त्यार हाडूंक सोदना इतल्याच खातीर कित्याक आय डोंट वॉन्ट टू बी द कॉज फॉर अ बिगर कम्युनिटी ट्रान्समिशन वीच इज एक्चुअली ऑन गोईंग एट द मोमेंट. आज आमचे म्युनिसिपल चेअरपर्सन तातूंत सादो जोर आयलो म्हणून ताका आमी येवं नाका म्हणलें.
जोर येता सो दिसता म्हणटाले. कित्याक खंयच अशें जावंक जायना की आमचे एक खंयच्या फंक्शनाक इन्क्लुडींग मेरिटोरियस स्टुडंटांक जे आमी रिकॉग्निशन दिलां तांच्या हाजे खातीर आमी कम्युनिटी ट्रान्समिशनाक कारणीभूत जाले. हें जावंक जायना म्हणून वी हॅव एक्टेड रिस्पॉन्सिबली. आय अर्ज द गव्हर्मेंट दॅट टेक दीस सिरियसली. आज मेरेन जें कितें हांवें सांगलां तें कांयच ताणें आयकूंक ना. तांकां इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आहा, बरें सजेशनां घेवपाक तांकां नाका. पूण हें म्हजे मतदारसंघाचो इशू आहा. आज मेरेन हांवें लोकांक रस्त्यार हाडटलो म्हणूंक ना. आज मेरेन इलेक्ट्रिसिटी बिला खातीर मनोहर पर्रीकार सादी दाळ वाडिल्ली जाल्यार एजिटेशन करतालो. आज म्हजो प्रश्न आहा BJPच्या सपोर्टरांक, इलेक्ट्रिसिटीची बिलां वाडल्या ती BJPच्या सपोर्टरांक कितें स्पेशल डिस्कावंट आहा? सगळे गोंयकारांची बोल्सां कापल्या तांणी आनी हें चवथीच्या टायमार जाल्लें आहा. सो अशे टायमार आमी मागतात की उगीच आमकां तापोवन रस्त्यार येवंक जाय म्हणपाक लावनाकात. आनी ताजे खातीर सरकारान बरे भशेन ताचेर विचार करचो. आतां सरकारान आज गव्हर्नराच्या एड्रेसाचेर याद दवरची. गव्हर्नरान म्हणलां की वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जावचो न्ही. दीस इज द थर्ड डायरेक्ट टर्न टू द चीफ मिनिस्टर, जो आतां इफी करपाक फुडें सरला, जो 16 कोटी रुपया मोडून इफी करूंक सोदता, जो पयलीं राजभवन बांदपाक फुडें सरिल्लो थंय ताका एक पडिल्लें, आतां ताका परते पडटा. अशें ताका पडत आहा. अनकल्चर्ड म्हणून ताका डिग्री दिल्ली हेच गव्हर्नरान. सो हें आतां जर लज इल्ली जर आसा जाल्यार तांणी दोळे उगडे करून आनी कान उगडे करून आयकुचें लोक तांचेर कितें उलयतात तें. आनी आतां तरी हें वेस्टफूल एक्सपेंडिचर बंद करचो. प्रेजिडेंटान काल भाशणांत सांगलां की सुपर ह्युमन एफर्ट जालो म्हणून कोविडाचे अगेन्स्ट. सुपर ह्युमन एफर्ट आमी गोंयांत कांयच पळोवंक ना. देशांत जालो आसतलो, म्हाका हांव कांय देशांत वचूंक ना खंयच. पूण गोंयांत सुपर ह्युमन एफर्ट जालो म्हणटा ती फट. गोंयांत सुपर ह्युमन न्ही, सब ह्युमन तुजो एफर्ट जावंक ना म्हणून आमी हें करचें पडटा. नाजाल्यार आमी कितें करपाचें? आमी सुशेगाद घरा रावपाचें. आमचे कडेन तें चड हें आहा. This entails expenditure, this entails efforts. Why would we risk it? It is because the government is not acting. Because the government has got lost its marbles. The government has got misplaced priorities. This is the cause for all this. आनी हांव सरकारा कडेन मागतां जें कितें लोक उलयता तें कानार घेया. कित्याक डोंट थिंक दॅट बाबा एक वर्स मेळ्ळा सॉर्ट जाय तितले पयशे करून उडोवया. कोविडाच्या नांवान जाय तें बेनिफिटूय घेतला. कोविडाच्या नांवान डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन सुप्रीम कोर्टान येता तेन्ना कोविड आहा म्हणून एक्सक्यूज घेवन पोस्टपोनमेंट मागतात. जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. थंय तुमी तें करतात. आनी कोविडाक जे एक हॉस्पिटलाक फॅसिलिटी दिवपा खातीर पयशे तर जाय. म्हाका आतां दिसता की इवन तें एबॉट मशीन जें आहा तें पसून म्हणलें आसतलें त्यांनी. आतां टेस्टींग खंय आहा? एंटीजन टेस्टिंगाक हेज इट्स ओन हें कितें कितलें एंटीजन टेस्टिंग सेफ आसा आनी कितलें ताजें फॉल्स नेगेटीव येता तें सगळे लोक उलयतात ताजेर. आय डोंट वॉन्ट टू बी अ डॉक्टर टू स्पीक अबाउट इट. पुणून RT-PCR जो गोल्ड स्टँडर्ड म्हणटात ऑफ टेस्टिंग तो कितलो जाता गोंयांत? आनी जायना जाल्यार कित्याक जायना? आनी जायना जाल्यार तुमी कितें करताले इतले तेंप? विश्वजीत आज म्हणटा की आमी वचून GMCन कोमॉर्बिडिटी जाता म्हणून थंय वॉर्ड ओपन करता म्हणून. इतले तेंप करी कितें तुमी? मेले लोक ते कितें? इट इज अ ह्युमन रायट्स वायलेशन. 90 लोक जे मेल्यात तांच्या फॅमिलीने हांचेर केस घालूं येता फाल्यां. हांव म्हणना केस घालची म्हणून. बिकॉज अंडर द डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्ट दे कॅन गेट डिफेन्स. आय हॅव सीन लुक्ड इनटू दीस ऑल्सो. सो सरकारान मातशें कितें तरी एक अक्कल दवरुची मरे. अशें सामकें अकलेक पावले म्हणून कित्याक दाखयतात? हो टायम असो आयिल्लो आहा की राजकारण करपाचो न्ही, गोंयकारांक पयलीं साल्वार करपाचो. आनी सगळे इनफॅक्ट जाले. तांच्या आमदारांक जाल्ले आहा, तांच्या खासदाराक जाला, मंत्र्याक जाला. कितें उलयता? अजून मेरेन तुमी स्लो आहा. सो कांय भिवपाची गरज ना म्हणटा तें आतां बंद करा. आमी सांगला भिवपाची गरज आहा केन्ना? विथ ऑल द फॅक्ट्स इन प्लेस. विदाउट फॅक्ट्स इन प्लेस भिवपाची गरज ना. इज इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट which is unbecoming of a person holding the chief minister's post. So हे लोक ते उलयतात ते ताणें कानार घेवचें. आनी आमचें जें कितें आमी करूंक सोदता तें आमी कितें मेरेन करूंक शकता आनी कितें करूंक शकना. टेस्टिंगाक खूब जाणांक त्रास पडटा. हांवें काल एक मनशाक टेस्टिंगाचें विचारलें सोमार यो म्हणून सांगता. सोमारा मेरेन तो हें जावंक शकता मरे, क्रिटिकल जावंक शकता. आज कितें? काल हांवें विचारलें फ्रायडे आशिल्ली. सोमार यो म्हणलें कितें? शेनवार आयतार सोमार 3 दिसांनी ताजें कितें जावंक शकता.
सो अशी परिस्थिती आहा इवन फॉर एंटीजन टेस्टिंग. सो हांव मागता सरकारा कडेन चड करून विश्वजीत राणे कडेन आतां की बाबा ती काणी डोंट गेट इन टू सेमेंटिक्स. फटी उलयतात ते आमचें टेस्टिंग हाय आहा. टेस्टिंग हाय ना तुमचें टेस्टिंग लो आसा. इंडियन स्टँडर्डाचेर हाय आसा पूण गोंय केलें. न्यूझीलंडाच्यान जर करूं येता झिरो कोवीड गोंयांत कित्याक करूंक जायना. स्कॉटलंडाच्यान करूं येता. देशांत स्कॉटलंडान 28 केसीस जाता. फूल द होल ऑफ स्कॉटलंड 28 केसीस पर डे. आनी गोंयांत 500 केसी विदाउट टेस्टिंग. वीथ टेस्टिंग 2,500 केसी जावपाच्यो 5,000 केसी जावपाच्यो. लोकांक भंय आहा. पीपल आर स्कॅर्ड. पीपल आर इन पॅनीक सिच्युएशन. नोबडी वॉन्ट्स टू कम आउट. आनी टायम असो येतलो की कोण भायर येवचे ना. आपआपले म्हणटले आनी जो भितर लिपून रावतले. अशे टायमार आमी आयिल्ले आहा भायर. हांव मागता सरकारा कडेन मातशें हें मॅटर सिरियसली घेवचें. आनी हें जर सिरियस तुमी घेवंक शकना देन यू ऑल वील हॅव द कर्स ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन. थँक्यू. रवींद्र भवनाक जें आमचे आदलो रवींद्र भवनाचो चॅरमॅन सांगता की वयलो फ्लोर रवींद्र भवनाक टॉयलेट्स बी आसात आनी कोवीड केअर सेंटर करूंक मेळटा. हांवें हाजे पयलीं अजीत रॉयाक सांगिल्लें की कोवीड केअर सेंटर रवींद्र भवनांत करूं. आतां आमी डेडिकेटेड फातर्डा खातीर कोवीड केअर सेंटर रवींद्र भवनांत करचें असो आमचो आग्रह आहा सरकारा कडेन. आनी आमी सरकाराक खंयच आडावना दुसरे सगळे सरकाराचे प्रकल्पाचेर. ड्युरींग द कोवीड सिच्युएशन वी हॅव बीन मोस्ट कोऑपरेटिव्ह इन स्पायट ऑफ बींग अ वोकल ऑपोजिशन लिडर. नाव आय एम बींग वोकल फॉर लोकल. If they respect Prime Minister Modi, then they should be respecting our views also.